आयज पणजे हांगासर नॉर्थ गोवाचे जे JRCची हियरींग आशिल्ली ती आशिल्ली आनी थंयसर खुबशे लोकूय आयिल्ले, त्या भायर तांचे ऑफिशियल आशिल्ले आनी ह्या हियरिंगेंत 2-3 मेजर इश्यू आयिल्ले ते म्हटल्यार फर्स्ट म्हटल्यार स्मार्ट मिटर, तेच्या उपरांत मागीर आयलो तो म्हटल्यार बंच केबलाचो इश्यू आयलो आनी मागीर म्हणटा तो एक्सिडंट जावन जे लायनमॅन जावन मरतात तेंचो विशय आयलो. सो फर्स्ट आमी विशय घेतलो तो म्हटल्यार स्मार्ट मिटर. काही महिन्या पयलीं आमी आयकलेले तेन्ना काँग्रेस डेलिगेशन वचून डायरेक्टराक तेंच्यांनी घेराव घातलेलो, विचारलेले की स्मार्ट मिटर केन्ना येतले, ते येवपाक जायना अशें विचारलें. तेन्ना डायरेक्टरान तांकां सांगलेलें की स्मार्ट मिटर आहा ते येवचे ना म्हणून. बट आयज तेंच्यांनी सांगलेलें आसा ते म्हटल्यार स्मार्ट मिटर आहा ते ऑलरेडी 15,000 जवळपास तेंच्यांनी ऑलरेडी इन्स्टॉल केल्ले आसा. ते म्हटल्यार फिडर, गव्हर्मेंटाचे फिडर आहा, फिडराचेर DTCचे थंय ऑलरेडी 15,000 घातलेले आसा. त्या भायर 7.5 लाख स्मार्ट मिटर ऑर्डर केलेले आसा आनी ते ऑगस्ट 2027 पर्यंत घालून पूर्ण जातले अशें सांगलेलें आसा. त्या भायर ते म्हणटा की स्मार्ट मिटराचे कंजम्पशन म्हणटा तें चड जावचें ना, बट लोकांक जे कंज्युमर आनी स्मार्ट मिटरा मदीं जे कम्युनिकेशन आहा तें बरें जातलें. कारण ते म्हणटा की 15 मिनटांनी जे कितें तेंच्या प्रत्येकाच्या घरा समज कंजम्पशन कितें जालां तें प्रत्येक 15 मिनटांनी थ्रू मोबायल ॲप ते कंज्युमराक कळटले. त्या भायर टोटल 24 वरांक कितले युनीट यूज जाला जावं खंयच्या टायमार कितले चड युनीट यूज जाल्यात ते सगळे प्रत्येक कस्टमराक कळटले. सो अशा तरेन स्मार्ट मिटर आसतले अशें सांगलेलें आसा. त्या भायर तेंच्यांनी अशें सांगलें की काही पॉलिटिकल लोक स्मार्ट मिटर नाका म्हणून ते पॉलिटिक्स करता अशें तेंच्यांनी डायरेक्टरान म्हटलेलें आसा. दुसरें म्हटल्यार जे तुमी स्मार्ट मिटराचेर वोल्टेज कितली मेळटा ते तुमी एपाचेर प्रत्येक दिसा तुमी चॅक करपाक शकतले. सो अशा तरेन स्मार्ट मिटर येतले आनी तेंच्यांनी अशें म्हटलें की खुबश्या राज्यांनी स्मार्ट मिटर ऑलरेडी इंट्रोड्यूस केल्ले आसा. गोवा राज्याक खूब लेट जाल्लें आसा. गोवा राज्य खुबशे स्टेटीन केल्या उपरांत आतां गोवा राज्यांत हे तेंच्यांनी इम्प्लिमेंट केल्लें आसा. त्या भायर सद्या ते फिडर DTCचे थंय तेंच्यांनी ऑलरेडी इन्स्टॉल केल्ले आसा. त्या भायर मागीर ते डिस्ट्रिब्युशन ट्रान्सफॉर्मराचेर तेंच्यांनी घालपाचो तेंचो हे आसा आनी तेच्या उपरांत गव्हर्मेंट ऑफिसांनी घालतले, मागीर इंडस्ट्रीज आनी मागीर पब्लीक म्हणल्यार लोकां खातीर मागीर हे जातले स्मार्ट मिटर बसयतले अशें सांगलेलें आसा. त्या भायर दुसरें म्हटल्यार तेंच्यांनी आनी एक विशय काडलो तो म्हटल्यार दिल्ली सारक्या राज्यांनी हेच्या पयलीं आमी आयकलेले आसले की 200 युनीट आहा ते इलेक्ट्रिसिटी फ्री मेळटा म्हणून. बट तुमी फ्री घेतले जाल्यार एके सायडीन तेंच्यांनी डायरेक्टर अशें म्हटलें की तुमी आतां एके सायडीन फ्री घेता, दुसऱ्या सायडीन सरकार कसो ना कसो तरी पयशे घेता. एक माध्यमांतल्यान फ्री दिता जाल्यार दुसऱ्या वाटेंतल्यान पयशे कशे ना कशे काडचेच पडटा अशें तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. आनी फ्री घेवप म्हणल्यार एके सायडीन तुमी पॅरलायज जावप असो तेंच्यांनी एक टॉन्ट मारलो. दुसरो विशय आयलो तो म्हटल्यार अंडरग्रावंड केबलींग. तेंच्यांनी सांगलें की जो हेच्या पयलीं बंच केबलाचो विशय आशिल्लो तो सारको फेल जाल्लो कारणान आतां तेंच्यांनी अंडरग्रावंड केबलींग हाडला. बट जो बंच केबल आहा तो ऑलरेडी फेल प्रोजेक्ट जाल्लो. बट तेतूर चड उलय नासतना जो अंडरग्रावंड केबलींग हाडला तो बऱ्या तरेन युजफूल आसतलो अशा तरेचें तेंच्यांनी वक्तव्य केल्लें आसा. तिसरो जो मेजर विशय आयलो तो म्हटल्यार आमी सदांच पळयता की इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे लायनमॅन जे काम करता आसतना खुबशे जाणांक मरण येता. आमी हालींच म्हाका दिसता एक 10-12 दीस पयलीं पळयल्ले एक इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटनी कॉन्ट्रॅक्टराचो लेबर आसलो ताका मरण आयल्लें खांबो पडोन. सो असो एक थंयसरली NGO जी आशिल्ली तेणी एक विशय काडलो तो म्हटल्यार जे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे कामगार किंवा जे कॉन्ट्रॅक्टर जे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान कॉन्ट्रॅक्ट घेता तेंचे कामगार तांकां मरण येता जाल्यार जेंची जबाबदारी कोण घेतलो काय तेंच्यांनी ते डायरेक्टराक प्रश्न केलो. तेन्ना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या डायरेक्टरान सांगलें, चीफ इंजिनियरान सांगलें की जे कॉन्ट्रॅक्टराचे वर्कर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान काम करतात तांकां जर एक्सिडेंटली मरण जावं आनी कितें आयलें काम करतना जाल्यार तेची जिम्मेदारी आहा ती कॉन्ट्रॅक्टर घेतलो अशा तरेचें वक्तव्य केल्लें आसा. तेची सरकाराचेर कांयच लेणे देणे नासतलें अशें सांगलेलें आसा. जर लायनमॅन गव्हर्मेंट सर्वंट जर लायनमॅन आसलो जाल्यार तेचो सगळो जो कितें कम्पन्सेशन दिवपाक जाय ते गव्हर्मेंट इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट करतले अशा तरेन सांगलेलें आसा. सो एकंदरीत आमी आतां पळयता की खुबशे सेफ्टी ना घेनासतना खुबशे कॉन्ट्रॅक्टर लायटीचें काम करता आसतना आपल्या वर्करांक सेफ्टी दिनासतना काम करता. तेचेर खंय ना खंय एक्चुली नियंत्रण हाडपाची गरज आहा. कारण प्रत्येक मनीस आसतना मनशाचेर काळजी घेवपी सरकाराची गरज आहा. कारण लेबर डिपार्टमेंट सरकाराचें आसा. सो हेचेर कायदो हाडपाक जाय. जे सेफ्टी ना जाल्यार फाल्यां सकाळी सरकारान तांकां कॉम्पन्सेट करपाक जाय. कारण एक कॉन्ट्रॅक्टर आसता ते आमकां खूब फावटी पळोवपाक मेळटा की तांकां कॉम्पन्सेट करना. ताका लागून
खुबशे लोकांक हेचो फॅमिलीक त्रास जाता. असे खुबशे विशय आहा ते JERCत आयज हियरिंगेंत विशय आनिकूय आयिल्ले, बट हे 3 आसले ते मेजर आशिल्ले ते तुमच्या मुखार हाडपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा. तोपर्यंत पळयत रावा तुमी द वॉयस. The voice for Goy.